कारवार आयिल्ले आनी ओवरनायट तांची स्टे हांगा ताज एक्झॉटिकान जाल्ली आनी म्हजी वळख ताजे कडेन बरी आहा. म्हणून ताका हांव एक कर्टेसी विजीट हांवें मेळिल्लो. आतां कर्टेसी विजीट जेन्ना दोन राजकारण्यांचें जाता तेन्ना आमी हवामान डिस्कस करनात, आमी राजकारणान डिस्कस करतले. राजकारणात खूब वस्तू आहा. एक म्हणल्यार गोंयांत मेन इशू म्हणटा तो म्हादयचो. आतां म्हादयच्या इशूचेर आमी कंटेम्प्ट पिटिशनां खूब घाल्या आनी आमकां एसेंब्लीन आनीक आमचे कमिटीन, ज्या कमिटीन हांवूय मेंबर आसा, थंय आमकां सांगतात की इफेक्टीव हियरींग 2019 एकूयदां जावंक ना. सो म्हाकाय एक खबर जाणा जावंक जाय आशिल्ली की खरें कितें पोजिशन आसा, हे कित्याक इफेक्टीव हियरींग जायना. 2019 आज मेरेन म्हणल्यार 6 वर्सां जालीं, 6 वर्सां सोंपलीं, पूण अजून मेरेन इफेक्टीव हियरींग जायना. आमी एक क्लॅरिफिकेशन पेटिशन म्हणून घालां, कर्नाटकानूय घालां, महाराष्ट्रानूय घालां, पूण तें क्लॅरिफिकेशन पेटिशनूय हियरिंगाक येना आनी SLP घालें ती येना. सो एक्चुअल कितें खबर. आनी कर्नाटका इज डुईंग वॉट इट इज डुईंग, सो दे आर नॉट प्रेसिंग फॉर द हियरींग. पूण गोंयचो सरकार आनी गोंयचे आदवोगाद आनी गोंयची टीम हें कित्याक करना, ही म्हाका उत्सुकता आशिल्ली जाणा जावपाक. आज कळटा ते भशेन अशें की गोंयचे सरकार आनी गोंयची टीम इफेक्टीव हियरींग प्रेसूच करना म्हणून तें जायना. हें आज एक म्हाका कळ्ळां. आनी सरकारान ना जाल्यार सांगचें खरें इफेक्टीव हियरींग केन्नाच्यान जालां काय 2019 आज मेरेन. आय चॅलेंज द गव्हर्मेंट टू कम आउट क्लियर ऑन दीस. पण तुम्ही म्हणटा पयलींच्यान तुम्ही म्हणटाले हे सरकार एक्चुअली म्हादयक लागून काही सिरियस ना, ती खरी गजाल तर ना जाल्यार तूं म्हाका सांग 2019 मूव केल्ली वस्त 2019 ते आज मेरेन इफेक्टीव हियरिंगूच ताजें जायना. म्हळ्यार तूं जर सिरियस आशिल्लो जाल्यार तें एटलिस्ट हियरिंगाक येवपाचें. हें हियरिंगाक कशें येना. आमी 5 वर्सां पयलीं म्युनिसिपालिटीच्या रिजर्वेशनाक आमी हांगा जिखले. हांगा एक ऑर्डर जाली. ती ऑर्डर आमच्या गोंयच्या सरकारान सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केली. एक रातया हियरिंग केलें आनी स्टे पडली एक रातयांक. मुखेलमंत्र्यान घालें की सत्यमेव जयते म्हणून. सो जाय जाल्यार तुमकां हियरिंग करूं येता, तुमी करनात. म्हणल्यार जी गोंयची जिवनदायिनी जी आहा, हे गोंयचे जिवनदायिनीचे खातीर तुमकां कितें पडलां तेंच कळटा. जेन्ना सैमाचें तुमकां पडूंक ना तेन्ना गोंयचें तुमकां खंय कितें पडना. जी तूं म्हणटालो की तुज्या आवय परस व्हडली म्हणून, ती आवय परस व्हडली वस्त हिका तुज्यान प्रोटेक्शन दिवंक जायना. हें डबल इंजीन कसलें, हें फ्लॉप डबल इंजीन. कर्नाटका खातीर कितें जाय तें करतले. आमी आमची बाजू झगडूंक जाय आनी आमी बाजू झगडूपाक आमी आमच्या सरकारा बरोबर आसा. आमी कर्नाटकांतले काँग्रेस सरकारा बरोबर ना. क्लियर. हें तकलेन धर. हांव पसून कोर्टान गेलां आनी कर्नाटकाच्या सरकाराच्या विरुद्ध गेलो. हें हांव जें मेळ्ळां एक 2 राजकारणी मेळटात आनी पयलींच्यान म्हाका वळख आहा. तुम्ही पळयतात GNH.